वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळे गोंयकार आनी सगळे कशे आहाय? बरें आहाय न्हू? जाय दिसान रिकॉर्ड करुया म्हळें खबर घेया म्हळें तुमची. सगळे बरें आहाय न्हू? आतां आय थिंक मार्केटां वयता. आज हॉलिडे आहा म्हाका. मार्केटां वचोन म्हाका एक पावर बँक घेवपा जाय आसलें. ताका लागून चोवपा वयता. एक कित्याक बऱ्या पडटा फोन चार्ज करपा आनी कितें करपा. आनीक सगळे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जाय जाणांनी सबस्क्रायब केला, जाय जाणांनी बरे बरे कमेंट्स दिले. पूण हांव सारको बिजी जालो, देखून म्हाका टायम मेळना रिकॉर्डिंग करपा आनी कितेंय. हय, ताका म्हळें आतां म्हळें चल जाय दिसांनी करुया म्हळें. आं यार कुकिंगा बिकिंगा हिंगा मागीर कुकिंगा म्हाका हें आहा घालपा हें म्हणून म्हळ्यार जाणाय हिंगा आमी आयलँडाचेर कितको रावताय ते म्हणजे एक बिल्डिंगाक 16 जाण आहाय. व्हड बिल्डींग तें. आतां सेपरेट तुगे आसल्यार कोंताय येता. किचन तुका सेपरेट तुगे आहा, ओन आहा जाल्यार कुकींग बिकींग सगळें घालूं जाता. म्हाका लायक जायना सगळें. आनीक हांव जायत जाणा केक बीक करपाक. म्हणाका तुगेले डिफरंट केक्स बी म्हणजे मँगो चीज केक, स्ट्रॉबेरी केक, पिकन पाय, एप्पल पाय आनी जायत भाशेन कॉन्टिनेंटल बी हांव जेवण जाणा. तें म्हज्यान हें आतां म्हळ्यार हांव रावत थिंगा तें बरें ना. म्हणजे एक किचन 16 जाण आले. सगळे गोंयकार रावताय पूण म्हाका लायक जायना थिंग. म्हणजे अशें करून कुकिंगा म्हणजे सगळे तुगे इक्विपमेंट आमगे शॉर्टकट मातांनी उडयता रांदपाचें. कळ्ळें तुका? आपल्याक एक घर आहल्या म्हूण तूं बरे भाशेन सगळे भाशेन करूं जाता. तूं जाणा तुगेले सगल्यांक रांदूं जाय न्हू. त्या खातीर चिंतीच हें पडटा. म्हणजे सगल्यांक एडजस्ट करूं पडटा काम. आनीक हांव जायत भाशेन डिफरंट सुपूय जाणा. चल बिरयाणी, चिकन बिरयाणी, इंडियन, कळ्ळें, मॅक्सिकनूय जेवण जाणा, अरेबिकूय जेवण जाणा, सलादूय जायत भाशेचें तुगेलो ताबोला म्हणाका, मुताबेल, हमूस सलाद. कित्याक हांव म्हगे लायफ हिस्ट्री जायत व्हडली आहा लांब आहा. हो विडियो पावपा ना तुमकां सांगपाक. कित्याक म्हगे एट द एज ऑफ 23 हांव डायरेक्ट कुवेट गेल्लो. कुवेट थिंग 3 वर्स काम केलें 1986 वयत. मागीर हांव गोंयेन मागीर एक 4 म्हयने रावन मागीर हांव मागीर सावदी गेलां. सावदी थिंग हांवें फुडें 5 वर्स काम केलां. पयलीं 2 वर्स काम करून मागीर हांव काजर जालां. मागीर हांको गेलो. मागीर 1 वर्सान मागीर थिंगसर मागीर हांको परत सावदी गेलां. आनीक जेन्ना वॉर जालां कुवेटीराक ते वेळी हांव अकबराचें काम केलां. एमर्जन्सी केस. ते वेळी आमगे गोंयकार भावांक कुवेट सयत दुबय हाडटाले, दुबय सोडटाले आनी ते दुबय सयत मागीर गोंय येताले. थिंग एक म्हयनो 20 दीस सुमार भटचें काम केलें एमर्जन्सी. मागीर तेजे उपरांत हांव दुबय गेलां. दुबय हांव 1994 गेलां. 1994 to 2009 म्हणून 14 वर्सां हांवें दुबय काम केलां एज अ शेफ. कळ्ळें तुमकां? म्हजी लायफ हिस्ट्री. आनीक थिंग दुबय काम करून जावं म्हणटा मागीर घरूय काडलां कितें जावं म्हूण देवा कृपेन हॅपी गो. मागीर तेज्या उपरांत मागीर गोंयांय काम केलां. हांव बेश्ट बेकार रावलो ना. कळ्ळें? हांव बेश्ट बेकार रावलो ना. आनीक तेजे उपरांत 2009 हांव मागीर गोंय काम. ते वेळी इकॉनॉमीक क्रॅश चलतालें 2009. तेन्ना मुगे सिरीयस केली. म्हणजे हांव बरें काम आहलो थिंगा. एवरी इयर हांव वयतालो सारकें BMW कार एअरपोर्टार सय सोडपाक अप टू गोंय सय तिकेट आहलो म्हाका. बरी फेसिलिटी आहली. म्हळ्यार थिंगा मुगेलें इकॉनॉमीक क्रॅश लागून तें काड म्हाका.
म्हणजे मुगे जाग्यार कोण सवाय मेळटा तेका गायलो ओके म्हाका तें प्रॉब्लेम ना मागीर हांव गोंय एक काम ओरोस काम केलां बेकरींग मागीर थिंग काम करतरी मागीर सोमतो USA गेला 2010 USA गेला USA एक 12 वर्सां 8 म्हयने काम केलां थिंगा 2023 हांवें USA सोडा सोडून गोंय गेला गोंय एक 6 म्हयने रावला मागीर 2023 हांव ऑक्टोबर 8 तारखे हांव भायर सरलां पुर्तुगाला वचून थिंग पासपोर्ट बी गेला आनी डायरेक्ट आयर्लंडाचेर येयलां आं आतां आयलँडाचेर हय ओके लायफ कित्याक घराक रावल म्हूण तें कांय जायना म्हणजे आपूण काम करीत रावूं जाय तेवढी भलायकी बरी वता तुगेलें ब्लड सर्क्युलेशन सगळें बरें जाता आनी हॅपी गो लाकी लायफ यूट्यूबा मुगे एक शॉक आं ते पयशे मेळ्ळो कॅश म्हूण ना 2013 हांवें यूट्यूब चॅनल ओपन केल्लें USA आसतना आं ती मुगे लायफ हिस्ट्री हांव जेवण जायत भाशेन जाणा तें रांदपाक आनी जावं गोंयचें जावं म्हणा शागोती विंडालो आं हें सगळें जाणा हांव कित्याक गोंय बी काम केलां कुकिंगाचें स्टार्टींग हांवें फिटराक कोर्स केला सांवड्ड्या बॉम्बे मागीर एक वर्स काम केलां फिटराचें तेवढ्या म्हाका एज आसलेली 22 वर्सां हांव ऑल रावंडर म्हळ्यार कोणता येता आतां हिंगा हांव वेअर हावजांत काम करता आनी तुमी जाणा वेअर हावजांत कास्तीक पडटा म्हाका आतां एज 66 जाल्या पूण ती आसतना हांव वेअर हावजांत काम करताय आनी ते सगळे मॅनेजर अजाप जाताय कित्याक हांव हितू एक्टीव आहा एजीचेर हांव करता ते भुरग्यांक लागून ते भाशेन तें काम जायना हितू हार्डवर्क त्या खातीर सगळे मॅनेजर बिंजीर एप्रिशिएट करताय म्हणजे हांव बरें काम यंग आहात भुरग्यांच्या बरें काम करता आनी तुमी चोयला आसता मुगे विडियो हांवें गायलो आहा हांव कामाक काम करता कितकोन ते मॅनेजर म्हाका हें कोताय ते थिंग गायलो आहा तुमी मुगे चॅनलान चोय हिंगा जाय जाता एकोमोडेशन कितें तें एकोमोडेशन तुका चड हाय फाय जाल्यार तो चड म्हारग आसता आनी सिटी सायडाना तुमकां एकोमोडेशन मेळपा बरें कुसता कळ्ळें बरें कुस्तार आहा हिंगा मेळ्ळें जाल्यार लागून तुका बरें मेळ्ळें जाल्यार तुका तुमगे बजेट प्रमाण तुमी हें करपाचें कित्याक हिंगा कामूय मेळो मातशें कुस्तार जाता आतां कित्याक जायत जाण गोंयकार येयल्या हिंगा आनीक काम मातशें मेळो मातशें आगोड जालां कळ्ळें बरें आतां तुमकां हांव दाखयता मुगे सगळें हें घेवपा जाय न्ही హలో సైన్ పవర్ బ్యాంక్ ఎంత ఏం పవర్ బ్యాంక్ कळ्ळें घेत करुया आनीक सांगपा म्हळ्यार कोण फ्लायटान बी वयता तांकां हे 20,000 वयर 20,000 mAh तेज्या वयर घेयना काय पावर बँक कित्याक जाण तूं तें अनबॉक्सिंग केलां
बरें मेळ म्हाका थंय तें केश करून हें आहाय तें हें आहाय का आनी तेका USB का हें आहा घालपाक तितून तें हें चलना जाल्यार पेडी जालें जाल्यार हितून घालन डायरेक्ट चार्जींग करूंक जाता जायत फ्लायट तुगेल्यो अशें करून पावर बँक तुगे हेवी जाल्यार 50,000 बी 50,000 mAh पावर आसल्यार घेयना काय कित्याक तें तुमकां फ्लायटां केबिनाक दिवपा न्हय आनी लागेजी बी चॅक इन बॅगेज आहा तितूंकूय बी एलाव ना आं कळ्ळें थोड्यांक खबर आसतली थोड्यांक खबर ना आसतली इम्पोर्टंट मॅसेज आं कित्याक केन्नाय वयताय त्यो तुका चार्जींग करपा ही कोण डेली ट्रॅव्हलिंग कोता एक गांवासून दुसरे गांव फ्लायटान तेंकां एक पार्टी चार्जींग करपा हें आसना त्या खातीर एसो एकदम बेस्ट एका पळय €30 €30 पळय हांव एक्चुली 50 घेवपाक केल्लें मागीर म्हाका कळ्ळें 50,000 वयर 50,000 घेयल्यार ती बॅटरी बडी मोठी आसा आनी ती तुका फ्लायटां एलाव कोनाय आं तेका लागून दोज फॉर आर ट्रॅव्हलिंग दीस most of the time on flight, please don't buy more than 20,000 mAh battery for power bank because most of the flights they are not allowing to take the battery more than 20,000 and even you cannot put in your luggage checking baggage also, so be careful. So this is very important, this is good, you can carry 20,000 mAh power bank. ओके थोड्यांक खबर आसतली थोड्यांक खबर आसूं दिसता हांव जाणा कितें आनीक सॉरी हांव कित्याक विडियो घालूंक म्हाका मेळना टायम सारको बिजी हांवें मुगे तुमकां सांगिलां डिटेल म्हगे लायफाची कितें अशें तें कित्याक थोडे कडेन चिंततालो खंय कितें कितें केशें कात त्या हांवें डिटेल सांगिलां म्हगे लायफ जर्नी आं पूण देवा कृपेन तितून बरो आहा घोटी आहा देवान दवरला देवा आर्गां आनी हेज भाशेन तुमी मुगे विडियो चोयत रावचे हांव टायम मेट्टोड घातलो आं त्या खातीर तुमी हें करपाक ना सून आनी घातो हांव म्हळ्यार चोया म्हाका टायम मेळना आं टायम मेळ्ळ्यार हांव घातलो कितें लेकून आनीक लायफूय बी येतो हांव पूण सांगतलो लायफ एशें थोडें पयलीं सांगतलो एडवान्स आनी लायव येतलो विडियोचेर देव बरो कर तुमकां मुगे विडियो चोयताय म्हूण आनी कोणें सबस्क्रायब केलो ना न्हू सबस्क्रायब करे लायक बटन आहा तो प्रेस करे आनी तुमगेले कमेंट दियाय आं ओके आमगे हिंगाचो आयर्लंडाचो लोक जायतो चोयता मुगेलो आनी घोडे घोडे सांगताय म्हाका हें गाब्रियल तुगे कांय येना मरे म्हणटे तेंक कितें सांगतलो जाय तेंकूताय म्हाका उमेद दिताय करपाक आं लोक मुगे फ्रेंड आहाय ते आनी कमेंटाकूय जाय म्हाका हें येता मॅसेज येताय घाल रे विडियो तुगे लायक जाता हें जाता आं म्हाका कट तेश करून जाता आं कितें हेज बेन चोयत राय आनी सपोर्ट कराय आं मुगे यूट्यूब चॅनलाक आनीक इतल्यानी हांव मुगे हो विडियो सोंपयता हांव देव बरो कर तुमकां आनीक गूड नायट कोणा रात जालें तेंक गूड नायट कोणा दीस मेळटा तेंक गूड मॉर्निंग आनीक दनपार कोण चोयता तेंक गूड आफ्टरनून थँक्यू